वास्को वाठारांत चल्लां कितें? एके वटेन लोकांक दूषित उदक मेळटा जाल्यार दुसरे वटेन लोकांक पिवपाच्या उदकाचो उणाव आशिल्ल्याचें उक्ताडार येता. साबार फावटी कागाळी करून लेगीत परिस्थितीत बदलाव जाल्लो दिश्टी पडना. लोकांक मुळाव्या हक्काक लागून तडजोड करची पडटा ही खंतीची गजाल. बेजार जाल्ल्या थळाव्यांनी बायणा हांगच्या PWD उदका पुरवण खात्याच्या सहाय्यक अभियंत्याक कडेन जाप मागली. लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटात. आतां नव्या प्रलंबीत आशिल्ल्या पायपलायनीच्या कामाक मान्यताय मेळिल्ल्यान उदकाची पुरवण बेगीन पूर्ववत जातली अशें आश्वासन अधिकाऱ्यांनी दिलां. सुमार 40 घरांक रोखडीच मजत मेळपाची शक्यताय आसा. येता तो वेळूच सांगतलो. जाल्यार उदकाचे हांगासर आमकां कमतरता आसा. कितले फावटी तरी हांगा येवन आमी तांकां सांगले. आतां ती हांगासर सायडीक एक बिल्डींग जाल्या तेन्नासून ते सारकेंच उदीक ना. पूण आमी आतां कशें करपाचें? उदकाक लागून खंय वचपाचें तें आतां आमचे आतां प्रश्न पडला. हांगा येवन सांगल्यार तो आपणाचें सांगता. तो म्हणटा उदीकूय सप्लाय हांगासर चड जायना, प्रेशर ना उदकाक, आमी कशें दितले? वरभरूय जर आमकां उदीक येयना जाल्यार आमी आनी कशी जगपाची थंय? हे न्याय बिल्डिंगांक हे न्याय हेका परत परमिशनां दितात. तांकां खंयसून उदीक दिता? मागीर तांकां पडलेले ना, ते फ्लॅट विकतात ते चल्ले आनी मागीर बोब मारपाचे आमी. पयलींच्या लोकांक 40 वर्सां जालीं आतां घरा बांदून आमकां प्रॉब्लम नासलो आनी आतां हो सामको प्रॉब्लम जाला आमकां. आतां वरासभर तर सारकोच प्रॉब्लम जाला. कोण आपल्या कामाक वयता आनी येवंक फावना. दीसभर कोण येतलो हांगासर परत? हे आतां सरकाराक कळपाक जाय न्हू. सारकें सगळ्यांचो बंदोबस्त करपाक जाय न्हू. पयलीं न्यू बिल्डींग बांदता ताका न्यू कनेक्शन दिवपाक जाय तेंच्यांनी खंयसूनय आनी त्या प्रमाणे उदकाचो पुरवठो वाडोवपाक जावो. तशें हेंचें ना. आसा तितूनच भागोवपाचें. हें कितें नाका जाल्लें? मागीर आमी खंय वचपाचें पयलींचो लोक? कितले लोक अशे इफेक्टेड आहात तुमी? कितली घरां? आमी 40-50 घरां. आनी कितें एक्झॅक्ट रिजन हा? एक्झॅक्टली तुमकां उदक कित्याक मेळना? आतां आमी 3 दिसांनी टँकर हाडटा. 1200 टँकराक फारीक करता. हांगासर येयल्यार हेंचे टँकर तेवूय बीन उदीक सामकें खदूळ येता सामकें. म्हणून मागीर आमी दुयेंत जावन मरपाची आनी कांय ना. कितें डिमांड कितें प्लेस केला तुमी तेजे कडेन? आतां सांगलां तेका सांगलां आमी आमकां दिसाचे तरी दी, रातचे दुसऱ्याक सोड म्हणून तांकां बिल्डिंगेक ते तरी कर म्हटलां. नाल्यार तांकां दिसाचे सोड आनी आमकां रातचे सोड तरी. आतां तेणे आश्वासन दिलां आमकां. आपूण तशें येवन पळयता आनी करता आमकां. सायट इन्स्पेक्शन बी करपाक कितें आश्वासन बी दिलां? तेवूय सांगलां तेका. आतां तेजेर आहा न्हू. आतां करता कितल्या पासून तो सांगपाचें काम आमी केलां. तेजी मिस्टेक ना न्हू. तेका समज जर वयसून पुरवठो येयना जाल्यार तो हांगा आमकां कसो दितलो? पूण गेले 1 वरासभर तुमी कंप्लेंट दिला त्याचो फॉलो हय 22 दिल्या. 22 त्याचो फॉलो अप आतां खंय पावला कंप्लेनीचो? ते एक पायपलायनाचे कितें चेंज करता आसा अशें आश्वासन दीत रावता आसा. 22 सांगीत आसा. तेणे आमकां डॉक्युमेंट्स दाखयले, पेपर फायल अशी जाला, फायनान्सान गेला. पण ते गेला आनी आतां ते वचून फुडें कितें जालें की रिटर्न येता म्हणटा. ना वर्स जालें काय मागीर ती परत फायनान्साक वयची पडटा म्हणून ती परत येता न्हू तेंचे कडेन परत घालपाक. तेंचें कामूच तें न्हू. जितके फुडें वयता तितकें सरकार पळयता. ही धानल आसता ती तेंच्या फुड्यान आमी येवन लढले काय तेका कळटा न्हू. सांगा वयले प्लांट डिव्हिजन आसा ते रिपेर करतात. थंय टेक्निकल प्रॉब्लेम जास्त जाले. बँड एक स्लीप जालें. तें काम करपाक 3 दीस गेले. ऑटोमॅटीक कितें जालें, एक प्लांटाचें आमकां उदक येतालें. त्या सावयच्यान 2 प्लांटाचें उदक मेळना. एक प्लांटाचें उदक स्टॉप जालें येवपाचें आनी फक्त 2 पंप चलपाक लागले. तेका लागून मॅक्झिमम एरिया आमी रेशनिंग करपाक ट्राय केलें. पूण कितें जाता, हाय लेवल टेल एंड आसता थंय पॉकेट्स आहा ती बुडता. थंय आमी टँकरान सप्लाय करतात. आतां हेंगे इशू कितें जाल्लो आसा, तेंगे ऑलरेडी लायन आसा ती बारीक आहा नो डावट. म्हणून आमी प्रपोजल धाडिल्लें. आतां प्रपोजल रोखडेंच येतकीर आमी काम स्टार्ट करतले आनी तेंगे प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट जातलो. तेंगे कितें आसा दुसरें आसा तें आमकां आनी दुसरे एरियेक रेशनिंग करचें म्हणून उदक तें ऑलरेडी आमी तांचे कडेन उलयलां. आनी तशी जर सिच्युएशन आसा एक एरियेक येता एक एरियेक येना हेंकां जाल्यार तांकां सांगलां हांवें मुदें वाल कंट्रोल करता, वाल घालता आनी एक एरियेक आज एक एरियेक दुसरे जर वस सिच्युएशन जाता तशें तांकां सांगलां आनी तें हांव म्हणून सध्या. अशे खातीर तुमी टँकर दिता म्हणून अशें केला? ना टँकर आमकां प्रोविजन आसा. पूण कितें आहा एक एकदां सप्लाय जर हांगा कमी जालें
कारण टँकराक कितें आहा डिमांड वाडटा आनी आमची कितें आहा एक टँक आमी ओन्ली फॉर टँकर दवरला बिकॉज ऑफ ट्रिगर वॉटर सप्लाय करपाक जर हें जालें जास्तच डिमांड आयलो टँकराचो जाल्यार उदक एक एकदां मातशी शॉर्टेज जाता आनी त्या प्रमाणे म्हाका लास्ट एका थोडे दोन उरतात तेका आमी दुसरे आमी कवर अप करतात. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.